5 वायनां दवरप आसता देवाच्या फुड्यान आनी 2 मोठी ती सुकणां म्हणटा ती दवरप आसता. ताका सुकणां म्हणटा ताका मोठे आसता ते. हे आसता दवरूं एक दवरप आसता ती 2 दवरप आसता पयल्या फावटी आनी मागीर दर वर्सा एक लागता. आतां अणशीचे दोरयो म्हणटात. हे अणशीच्या दोरयांक हे पिड्डुको एका 5 गुंतप. एका पडाक 5 गुंतप आनी ते एका बुडकुलाक बांदप. ते 1600 बायल आसा न्ही ना पयलेच एक हें आसा न्ही पयलींच लग्न जाता न्ही तांच्यांनी ते वांटप आसता वायनां म्हणून. ताका वायनां म्हणटात. वायनां तुमी 5 धान्य घालप 5 पिड्डुको बांदप आनी वांटप पयले फावटी स्टार्टींग. आणि ही म्हणटा तुमी काल जाल्ली गर्दी काल वायन घेवपाक. काल ती बुडकुली व्हरपाक काल गर्दी आशिल्ली. आज आसतली आज कमी मातशी बाकीच्या एका आयटमांक आज आसता. म्हणजे जावं आमचे तिळगूळ जावं लाडू जावं चणे सुपारी ही आज चडशे लोक करतात. खावची पानां हे सगळें आमकां लागतात घरी कळ्ळें न्ही. म्हणजे फाल्यां सकाळीं तयारी करप ती फाल्यां स्टार्ट आमचो आनी तो 24 तारीख लास्ट रथ सप्तमी पर्यंत लास्ट आसता. रथ सप्तमीक निमाणें उरलेलें रथ सप्तमीक करप.